आज आमच्याबरोबर आसा मिस ग्लिनीस डायस, असिस्टंट प्रोफेसर इन कोंकणी ॲट गव्हर्नमेंट कॉलेज ऑफ आर्ट्स सायन्स कॉमर्स केपें गोवा. हे वर्साक ग्लिनीसाक 2 पुरस्कार मेळ्ळा. द फर्स्ट पुरस्कार इज साहित्य अकादमी देली युवा साहित्य पुरस्कार आणि दुसरो जावन आसा कोंकणी भाषा मंडळ मडगांव युवा साहित्य पुरस्कार आणि दोन्ही पुरस्कार ताका हे वर्सा घडून येयला. ग्लिनीस, you tell us about your starting journey. तुवें कशें स्टार्ट केलें तुजें बरोवप? हांव ग्लिनीस डायस सांगे वाठारांतल्या वाडे गांवांत रावतां आनी म्हजें मुळावें शिक्षण जें आसा तें वाडे थंयच जालां आनी उपरांत हायर सेकंडरी म्हजी सांग्यार. ताचे उपरांत सरकारी महाविद्यालय केपें हांगा म्हजें ग्रॅज्युएशन जालें आनी ताचे उपरांत पोस्ट ग्रॅज्युएशना खातीर हांवें गोंय विद्यापिठांत प्रवेश घेतलो आनी 2015 ह्या वर्साक म्हजें पोस्ट ग्रॅज्युएशन कंप्लीट केलें. ताच्या उपरांत हांव शिक्षणीक पेशांत भितर सरलें आनीक ताच्या पयलीं जेन्ना एम.ए. आशिल्लें तेन्ना हांवें बरोवपाक सुरवात केल्लें. कथा कविता बरयतालें तेन्ना, पूण खंयच हांवें अशें प्रकाशीत करूं नाशिल्लें. आमच्या मॅगझिनांनी जावं न्यूजपेपरांनी खंयच प्रकाशीत करूं नाशिल्लें. मागीर ताचे उपरांत जायते हे भशेन आमच्या कोंकणी भाशा मंडळ मागीर गोवा कोंकणी अकादमी जायती वर्कशॉप साहित्या रिलेटेड जी वर्कशॉप आसा ती घडोवन हाडटाली. तातूंत भितर हांव भुरग्यां वांगडा जेन्ना हांव शिकोवपाक लागलें तेन्ना भुरग्यांकूय घेवन वयतालें थंय पार्टिसिपेट जावपाक. तेन्ना जायतें मार्गदर्शन म्हाका थंय मेळ्ळें ह्या वर्कशॉपांनी आनी तातूंतल्यान म्हाका जें हांवें बरयलां ताची सुदारणां करची, ताचे संस्कार करचे अशें दिसपाक लागलें. आनीक ताच्या उपरांत हांवें ज्यो म्हज्यो कथा हांवें बरयल्ल्यो पयलीं एम.ए. आसतना हांवें सुरवात केल्ली बरोवपाक, तांचेर संस्कार करपाक हांवें हातांत घेतलें आनीक सगळें कंपायल करून ज्यो म्हज्यो 13 कथा आसात गांवगाथा ह्या पुस्तकांत हांवें सगळें कंपायल करून गोवा कोंकणी अकादमीक सबमीट केलें. आनी गोवा कोंकणी अकादमीची जी पयलो चोवर म्हणून येवजण आसा त्या येवजणीच्या मार्फत म्हाका हो गांवगाथा हें पुस्तक जें आसा तें प्रकाशीत करपाची संद मेळ्ळी. आनीक 2022 ह्या वर्साक हांवें पुस्तक जें आसा म्हजें गांवगाथा हें पब्लीश केलें आनी आतां ह्या पुस्तका खातीर म्हाका 2 पुरस्कार मेळ्ळ्यात. एक युवा साहित्य पुरस्कार साहित्य अकादमीचो आनी दुसरो कोंकणी भाशा मंडळाचो युवा साहित्य पुरस्कार. आनीक म्हज्या ह्या गांवगाथा ह्या पुस्तका विशीं सांगपाचें जाल्यार गांवगाथा ह्या पुस्तकांत म्हजे कथा त्यो शॉर्ट स्टोरीज आनी तातूंत भितर 13 कथा आसात आनी ह्या 13 कथा भितर जें टायटल हांवें दिलां, माथाळो दिला पुस्तकाक, तो गांवगाथा म्हळ्यार गांवच्यो गाथा. हांव वाडे म्हळ्यार आमचें पयलींचें जें घर आसा म्हळ्यार म्हज्या आवयच्या घर, मामाचें घर जें आसा तें कुर्डी. कुर्डी वाठारांतल्यान जे लोक शिफ्ट जाल्ले हांगा वाडे त्या लोकांच्यो ह्यो सगळ्यो कथा, ह्यो सगळ्यो गाथा ज्यो आसात ह्यो तांच्यो. आनीक जे म्हाका विशय मेळ्ळ्यात ह्या कथा बरोवपा खातीर जे विशय मेळ्ळ्यात ते सगळे त्याच गांवचे, वाडेच्याच गांवच्या लोकांचे, तांची सुखां दुखां मागीर खास करून क्रिस्तांव समाजांतल्यो परंपरा चाली तातूंत भितरल्यान हांवें दाखोवपाचो प्रयत्न केला. तशेंच पयलींचे आनी आतांचे जे करंट इश्यू आसात आनीक मदीं आमचो कोरोना आयलो ताचे वयल्यानूय एक कथा आसा म्हजी. सो हे भशेन 13 कथा हांवें एकठांय करून ह्या आमच्या गांवच्याच लोकांचे विशय घेवन आनी तातूंतली भास जी हांवें वापरल्या ती बोली भास वापरल्या हांवें त्या वाठारांतली. आनीक जी क्रिस्तांव पात्रां हांवें तातूंत भितर कथा भितर दाखयल्या ती उलयता आसतना तांची बोली दाखयल्या ती क्रिस्तांव जशी उलयतात तशीच दाखयल्या. सो अशे तरेन 13 कथांचे संग्रह एकठांय करून हो गांवगाथा पुस्तक हांवें प्रकाशीत केला. ग्लिनीस, जेन्ना तुका हे पुरस्कार मेळ्ळे तुका कितें दिसलें? सांगपाचें म्हळ्यार युवा साहित्य पुरस्कार जो दिल्लीचो आसा तो पयलीं एप्लाय करचो पडटा. सो एक ओवरऑल आयडिया आसता हांवें एप्लाय केला म्हणटरी मे बी मेळपाक शकता म्हणून. सो पूण तशें कांयच खबर आसना कोणाक मेळटलें कितें. तांची सिलेक्शन कमिटी आसता, 1 वर्सा पयलीं ते एप्लाय करचो पडटा. आनीक मागीर म्हाका जालो एनावन्स जालो पुरस्काराचें आनी ताचे उपरांत म्हाका मेळ्ळो म्हणून कळ्ळें. सो ताचे पयलीं म्हाका कांयच आयडिया नाशिल्ली, फक्त एप्लाय केलें. आनी दुसरो जो पुरस्कार आसा कोंकणी भाशा मंडळाचो थंय आमकां एप्लाय बी तशें कांयच करपाचें नासता, डायरेक्ट सिलेक्शन आसता
आनीक ताणी कोंकणी भाशा मंडळाच्या समितीन म्हाका हो 2025 वर्साचो ह्या साहित्य पुरस्कारा खातीर म्हजी निवड केली आनी सांगपाचें म्हळ्यार खूब खोस जाली आनी म्हजें पयलेच पुस्तकांनी एक वर्साक अशे 2 पुरस्कार मेळप म्हळ्यार खूब अभिमान दिसलो। जुनाक म्हाका तो दिल्लीचो युवा साहित्य पुरस्काराची अनाउन्स जाल्ले आनी मागीर ताचे उपरांत रोखडेंच आतां सप्टेंबराक हो कोंकणी भाशा मंडळाचो पुरस्कार मेळ्ळो। सो 3 म्हयन्या भितर अशें म्हाका एक आनी म्हज्या पयल्याच पुस्तकाक मेळप म्हळ्यार खूब उमेद जाल्ली। कॉंग्रॅच्युलेशन्स ग्लिनीस। आमकां तूं तुजे फुडले साहित्य प्रवासा बद्दल मातशें सांगता? कितें आसा तुजे प्लॅन? कितें करतले फुडें? सांगपाचें म्हळ्यार आतां ज्यो 13 कथा आसात त्यो ऑलरेडी म्हज्या पुस्तकांत पब्लीश जाल्यात। ताचे भायर हांव आजुनूय बरयतां आनी एक 5-6 कथा म्हज्यो ऑलरेडी मॅगझिनांनी आनी नेमाळ्यांनी जे पुस्तकांत गांवगाथा ह्या पुस्तकांत नात तातूंय त्यो प्रकाशीत जाल्ल्यो आसात। आनी त्या भायर हांव चारोळी बरयतां आनीक अश्यो म्हज्यो 7वें चारोळ्यो ज्यो आसात त्यो आमच्या भांगरभूंय दिसाळ्यांत प्रकाशीत जाल्यात। तशेंच लोकवेद ह्या विशयाचेर हांव आर्टिकल बरयतां। एक 15वें आर्टिकल म्हजी प्रकाशीत जाल्या। सो इन फ्युचर आनी तशें म्हज्या भुरगेपणांतले निबंध हांवें एक 20 बरोवन दवरल्यात। इन फ्युचर ह्याय पुस्तक रुपान येतले। लोकवेदाचेर जे हांवें आर्टिकल बरयल्यात तीवूय पुस्तक रुपान हाडटलें। मागीर चारोळीचो एक संग्रह येतलो आनीकूय कथा सद्याक म्हज्यो 5 जाल्यात ह्या पुस्तकांतल्यो सोडून दुसऱ्यो। सो जसो वेळ मेळटा ते प्रमाणे हांव ह्या साहित्याक हात घालतलें। ग्लिनीस, तुमी आपलो वेळ कोण हांगा येयला इंटरव्यू दिवपाक इन गोवा चॅनलीक। इन गोवा चॅनली बद्दल तुमचो थँक्यू, धन्यवाद।